आयज मार्साचे 21 तारीख निकलस दे फ्लू ह्या भाग्यवंताक पेटयला. निकलस जल्मलो 1417 वर्सा एका गिरेस्त कुटुंबांत. 21 वर्साचे पिरायेर तो फौजेंत भितर सरलो आनी 1446 वर्सा झुजांत भाग घेवन आपूण एक काळजीदार सैनीक म्हूण नांव जोडून घेतलें. 30 वर्साचे पिरायेर तो दोरोथी वीस एका शेतकाराच्या दुवे लागी लग्न जालो आनी ती शेतकामांत भाग घेवंक लागली. 37 वर्साचे पिरायेर तो आनीक एक झुजूंक गेलो आनी एका हातांत तोरवार घेवन आनी दुसऱ्या हातांत रोजराची खांत घेवन तो झुजलो. एका विचित्र दर्शनांत ताका दिसून आयलें की संवसारी वस्तू ताका भाग्यवंत जिविताक आडकडी जाता म्हूण. हाका लागून 1467 वर्सा आपल्या पोतिनीचे परवानगी घेवन 10 भुरग्यांक आनी पोतिनीक सांडून ताणें देवाचें जिवीत आपणायलें. मार्साचे 21 तारखेर तो संपलो आनी ताचें कुटूंब ताचे भोंवतणी आसलें.